Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. कोरोनाचे अरिष्टाक लागून देशातली हायस्कुलां कॉलेजी बंद. कोरोनाचे दुयेंस दोबराद नेटान वाडटा. अशा वेळार स्कुलां सुरू करपाचे शिक्षण मंत्रालया मुखार आव्हान. स्कुलां केन्ना सुरू करूं येता ताचेर HRDन चाचपणी सुरू केल्या. ते खातीर HRDन सर्कुलर काढून राज्य आणि केंद्र शासित प्रदेशातल्यान शिक्षण सचिवांकडच्यान पालकांचे मत कितें ते जाणून घेयात म्हूण ऑर्ड काढिल्ली. ऑगस्ट, सप्टेंबर काय ऑक्टोबर केन्ना मेरेन हायस्कूल सुरू करूं येतात ताचेर शिक्षण सचिवांनी पालकांचे मत जाणून घेऊन रिपोर्ट दिवंक जाय म्हूण सर्कुलरांत म्हणला. मुजत सोमारा 20 जुलयाक सोंपली. मजगतीं 9वे ते 12वे मेरेन सिलेबस 30% उणो करपाचो निर्णय सरकारान घेतला. गोंयांत केशी वाडटा त्यो पळयल्यार हायस्कुलां बेगीन सुरू करप कठीण. सुरू करात म्हूण पालक आनी शिक्षकूय सांगूं शकना. आजचे परिस्थितीन गोंयांत स्कुलां सुरू कर अशें म्हणप हें धाडसाचें जातलें आनी त्या खातीर तशे प्रकारचे सजेशन हें कोण करूंक शकचे ना. कित्याक सगळें अनसर्टीन आसा. म्हणजे आतां आमी सादारण ऑलमोस्ट 15-20 जुलयाचे सोंपले. त्या खातीर ऑगस्टान कितें परिस्थिती आसतली आतां सांगूंक शकना. आनी त्या खातीर गोंयांत स्कुलां सुरू करपा खातीरची डेट निश्चीतपणान सांगप हें तशें आतांचे परिस्थितीन कठीण आसा. कारण पेरंटांकूय कॉन्फिडन्स ना आनी आमकां टिचर म्हणूनय भुरग्यांक आपोवपाचो. कारण कशें आसा, कारण तें कशें हें स्प्रेड जावपाचें हॉटस्पॉट जातलें स्कुलांनी.